ja. Dicemelo. Apa lagi? Puro. Bayang, bayang. खरेंच आयज खुशी भोगता दोन गजालीक लागून एक जे प्रॉमिस केल्लेलें ते आज डिलिव्हर जाला. सो आमची टीम आमी सदांच एक हें दवरला की उतर दवरता म्हणटा पळय तें वी ऑलवेज कीप आवर वर्ड. सो वॉट एवर इज प्रॉमिस्ड ड्युरींग द इलेक्शन्स, माय इलेक्शन्स ऑर देअर इलेक्शन्स, ईच एंड एवरी कमिटमेंट वील बी फुलफिल्ड. आनी तेच आयज आमी हांगा दाखोवन दिलेलें आसा. आमचो टेन्यूर जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना आमी सगळे फिरताले आनी खुबशे डिमांड आमचे कडेन आयिल्ले. तो हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स आसूं, हे गार्डन आसूं, आनी कितलेशेच डेव्हलपमेंटल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचे रिक्वेस्ट आमचे कडेन आयिल्ल्यो आनी ती एक एक करून आमी सगळी कंप्लीट करीत आसा, पुराय करीत आसा. तसोच आयचो म्हाका दिसता सुंदरशें गार्डन जे आमच्या भुरग्यांकूय लागून आसा, सिनियर सिटीजन तांकांय लागून आसा आनी मिडल एज लोक जे आसा तांकांय लागून आसा. आनी आयच्या दिसाक आमी सगळे पळयलां आमची लायफ जी आसा इट इज स्ट्रेसफूल आनी ताका लागून इम्पॉर्टंट एक्सरसायज सगळ्यांनी सकाळीं उठून एक्सरसायज करपाक जाय, वॉकिंग करपाक जाय. आनी जेन्ना अशें गार्डन आपल्या लोकल वॉर्डान येता, आपल्या लोकॅलिटीन येता, म्हाका दिसता तेजो तेन्ना भरपूर फायदो जाता. वेन आय एंटर्ड द गार्डन इनॉग्रेट करपाक लागून तेन्ना दॅट टायम आय कूड सी ऑल द स्मायल्स ऑन एवरीबडीज फेस. कित्याक फायनली ते सांगलां तशें द ड्रीम हॅज कम ट्रू आनी सगळ्या लोकांक आपापल्याक कितें जाय आशिल्लें, बीट बॅडमिंटन, स्पोर्ट्स आसूं, वॉकिंग आसूं, योगा आसूं. आतां टिचरींनी सांगलेलें आसा की आमी हांगा योगा क्लासीस सुरवात करुया, आमी हांगा कराटे क्लासीस सुरवात करुया एंड वी कॅन हॅव मेनी अदर क्लासीस. भुरग्यांक लागून आनी कितें तरी आमकां हांगा स्टार्ट करपाक मेळटा. पूण इम्पॉर्टंट की जे सगळे आमी म्हणजे सांगलां तशें जे आमी प्रॉमीस केलां हे डिलिव्हर करतात. सगळें एक दिसान कंप्लीट करूंक जायना. सो वन बाय वन एक ते सायडीचें गार्डन जालें, हें जालें. आतां फुडलें आत्तां अजय भैया उलयतना म्हणटालो की मांडवी क्लिनिका कडेन एक गार्डन आसा तें आमकां कंप्लीट करपाक जाय. आत्तां आनी एक डिमांड आसा ते सायडीन आनी एक कितें तरी ओपन स्पेस उरलें ती आमकां डेव्हलप करपाक जाय. आमी एक काम आमी अश्युअर करता तुमकां. सी वॉट हॅपन्स इज देर इज अ फायनान्शियल कन्स्ट्रेंट. सगळीं कामां एक हितून कंप्लीट करपाक मेळना आनी देर इज अ बीग प्रोसिजर टू अंडरटेक एनी डेव्हलपमेंटल वर्क. आनी कोण म्हणजे गव्हर्मेंट हितून आसा तांकां खबर आसतली की एक फायल अप्रूव जावन येवपाक 1 वर्स 1.5 वर्स लागता. सो ताका लागून आमकां तुमी टायम दिलो, यू गेव आमकां ट्रस्ट आमचेर केलो, तुमी आमचेर एवरी इलेक्शन आमकां सपोर्ट केले, आमकां इलेक्ट करून हाडले. आनी म्हाका दिसता आमचें आयज कर्तव्य आसा, इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी की आमी जे काम तुमकां सांगलां हें कंप्लीट करपाक जाय. सो आयज हें गार्डन जालां. तशेंच आत्तां आमी डिस्कस करताले की हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स. ताका लागून हांवें आत्तां कॉन्ट्रॅक्टराकूय कॉल केलो आनी विदीन 15 days टायम आसा तितलें हॉट मिक्सिंग म्हणजे आसा ईच एंड एवरी इंटरनल रोड ऑफ PDA वील बी हॉट मिक्स्ड. नोवा सिद्धार्थ तुमी पळयलो आसतलें आमी प्रॉमीस केलें अशें सगळे त्या आयडीचे सगळे आसा इतले रोड कॉलनींतले कंप्लीट केल्या. आनी तशेंच हे सुद्दां रोड जे आसा हे आमी कंप्लीट करतले.
स्टार्ट केल्ले तेन्ना रेन वॉटर ड्रेन्स जे आसा ते आमी एलिवेशन कशें जावप तें उदक खंयचें प्रॉपरली ड्रेन जावन भायर वचप हें इम्पॉर्टंट आसता. कितें जाता जाल्यार हॉट मिक्सिंग जर अशेंच केलें आनी प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम जर ना जाल्यार तें बेगींतल्या बेगीन पिड्ड्यार जाता. सो ताका लागून खंय खंय ड्रेनेज जाय आशिल्ले ते आमी सुरवात केलेले आसा. आत्तां करणान सांगलां तशें खंय खंय डार्क स्पॉट आशिल्ले आनी डार्क स्पॉट आसल्या कारणान आमकां एक हें जातालें टेन्शन आसतालें की डार्क स्पॉट फाटल्या दिसांनी एक हांगा इन्सिडंट जालो. शॉपान कोण तरी भायलो कोण तरी आयलो आनी चेन स्नॅच करून गेलो. आमी सगळे इतले टेन्शनान आशिल्ले की इतले लोकेलिटी म्हणजे तितली हे पॉप्युलेटेड लोकेलिटी म्हटल्यार जाता भितरल्या सायडीन दिस हॉल म्हणजे थंय कॅथलीक वेडिंग्सूय करूंक मेळटा कित्याक आमी अर्दो AC हॉल दवरला आनी अर्दे लॉन दवरला. आमचे हिंदू वेडिंग्स करूंक मेळटा आनी मुस्लीम भावांचे जे वेडिंग्स आसा ते सुद्दां आमकां थंय करूंक मेळटा. सो एक एक करून गजाली आमी आमच्या हितून इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करीत आसात. फुटबॉल ग्रावंड जो आसा तो सकयल कंप्लीट जालेलो आसा. फुटसाल ग्रावंड आमच्या हितून आयिल्ले आसा. कालूच गव्हर्मेंट स्कूल जे आसा ते गव्हर्मेंट स्कुलान तेच्यांनी नवे क्लासरूम केल्या. आमी सदांच म्हणटा की आमी जेन्ना म्हणटा की 2047 आमची इंडिया एक डेव्हलप नेशन जावपाक जाय, एक सुपर पॉवर जावपाक जाय, जाल्यार हांव सदांच म्हणटा की फावंडेशन जे आसा ते म्हाका दिसता आमी एड्युकेशनान करपाची गरज आसा. म्हणजे एड्युकेशनान इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आनी गव्हर्मेंट स्कूल असल्या कारणान तेंचे कडेन व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसना. आनी आयचो जो जमानो आसा आमी आर्टिफिशियल AI चो जमानो आमी म्हणटा आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आमी जेन्ना उलयता तेन्ना म्हाका दिसता त्या एजीचेर आमकां स्मार्ट बोर्ड आसपाची गरज आसा. आनी ते म्हाका दिसता आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर जेन्ना संदीप भाई आशिल्ले तेंच्यांनी सगळे ह्या स्कुलांक हे स्मार्ट बोर्ड दिल्या. अजय भाईन तेजे फुडें वचून आनी थंय नवे क्लासरूम्स बांदल्या, थंय लायब्ररीज त्या भुरग्यांक केल्या. हेज्या फुडें जें आसा हें आमी तुमी जे नवीन निर्वाचित आमकां जिल्हा पंचायत निवडून दिल्या फुडलीं कितें कामां आसा ती आमी तेज्या हातीन करून घेवया. सो एक स्टेप बाय एक कामां आमी तुमकां कंप्लीट करून दितले. आमी ऑलरेडी अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट केल्या. आमी हॉट मिक्सिंग म्हणजे बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट ऑन सायड इन्स्ट्रक्शन करून आमी तांकां कितें कितें आमकां म्हणजे आमी ट्राय करताले की डायरेक्ट पणजे वचपाक आमकां आमच्या हांगा जंक्शनाचेर एक सर्कल करूंक मेळटलो काय म्हणून, पूण सर्कल करूंक थंय मेळना. तरी पूण तेंच्यांनी आनीक एक दोन सजेशनां आमकां दिल्या. ती सजेशन हांव जाय जाल्यार कोणा कडेन आतां म्हणजे मिटींग जावन हांव डिस्कस करता आनी आमकां एक फायनल कॉल घेवचो पडटलो आनी त्या कॉलान मागीर ते फुडले डिझायनींग ऑफ फर्दर अलायनमेंट ऑफ रोड्स वील बी डन. सो कोणाक इंट्रस्ट आहा ते आमी आतां म्हणजे मिटींग जावन आमी गार्डन जावचें म्हणून आनी आयज हे हार्मोनिया गार्डन हांगा जाल्लें आसा. खूब खोशी भोगता की आमचे ल्हान ल्हान भुरगीं आसा तशेंच आमचे सिनियर सिटीजन आसा तुमी सगळ्यांनी हांगा ह्या गार्डनाचो लाभ घेवचो. आमचे पिलेन पंचायत नंबर 1 आसा डेव्हलपमेंटान. खूब हे 15 दिसांक आमी खुबशी इनॉग्रेशनां केल्ली आसा आमच्या भाईच्या हातीनसून. अशी खुबशी डेव्हलपमेंट जातली की पिलेन पंचायत नंबर 1 आसा. तुमचो सगळ्यांचो मोग आमचेर आसो आनी जी जी तुमची कामां कितें आसा ती आमच्या हातीनसून तुमची जावची. आनी म्हाजी 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें देव बरें करूं. सदांच आमकां हांगासरले रेजिडेंट्स विचारताले आमचें गार्डन केन्ना जातलें काय म्हणटाले आनी तांकां सदांच आमी प्रॉमीस दिताले आमी करता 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 म्हणून. आनी आयज हें तुमकां हांगासर गावल्लें आसा. सुंदर अशें गार्डन जावं ते सिनियर सिटीजन जावं ते भुरग्यांक सगळ्यांक हांगासर हें गार्डन गावल्लें आसा. आनी हें करता आसतना आमची पंचायत सदांच तुमकां खबर आसा गोंयांत म्हाका दिसता सगळ्यान बरी पंचायत म्हणटा ती आमची पिलेन पंचायत आनी सदांच एक्टीव पंचायत. जे आमच्या लोकांक कितें जाय, लोकांक कसली गरज जाय आनी लोकांक कितें जाय तेंच दिवपाचो प्रयत्न करता आनी करीत आसता. आमची एक टीम आसा, आमी टीम वर्क सदांच करता. जिल्हा पंचायत म्हण आमचो MLA आमची पंचायत आमी टीम वर्क अशें एकटे रावन ह्या गांवचो जावं आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जो डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न करीत आसता. आनी टीम वर्क असल्या कारणान बरी बरी कामां आमच्या पिलेनान हांगासर घडत आसता. कितलीशींच कामां आमच्या आमदारच्या हातीनूय ह्या पिलेन गांवांत घडत आसता. आयज सुंदरशें गार्डन हें तुमकां दिल्लें आसा पूण हें सांबाळपाचें काम तुमचें आसा. तुमी हें सांबाळपाक जाय. हांगासर पंचायतीन करून दिलेंच म्हणून जायना पूण हेजें सगळी देखभाल हें सगळें सांबाळपाचें काम तुमचें आसा. तुमी सांबाळपाक जाय. हें गार्डन तुमचें गार्डन आसा. हेजें कॅरूय तुमीच घेवपाक जाय. आयज बरेंच हे गार्डनाची उक्तावण जाल्लें आसा आनी ह्या उक्तावणाक आमकां आमंत्रण करून 2 उतरां उलोवंक दिल्ल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. सगळ्यांचे कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी दीस वर्ड हार्मनी हो असोच येवंक ना.
हार्मनी गार्डनाक आमी नांव दिवपाचें कारण की आमी जे नवा सिदात आमी जो प्रोग्राम करता, जो दिवाळीचो प्रोग्राम असो, क्रिसमसाचो प्रोग्राम असो, आमी सगळे वांगडा, सगळ्यांक वांगडा घेवन करता. सगळ्या धर्माचे लोक वांगडा आमी घेवन काम करता. तेकाच लागून ह्या गार्डनाक आमी असो विचार केलो की हार्मनी, आमी सगळे हार्मनीन एकमेकाक सगळे भाव करून रावपाक जाय. तेन्नाच एक युनायटेड रावत जाल्यार बरी कामां आमच्या ह्या पियण गांवाची जातली, ह्या वाठारांची जातली. आणि सगळ्यांचे कलेक्टिवली तुमचे सगळ्यांचे व्ह्यूज सजेशनां घेवनूच आमी फुडें वयतले. मॅडमी सांगले योगासना बरोबरच आमकां कराटे हांगा करपाक जाय. आमचो पिल्यांचो एक हा इनिशिएटीव आहा की क्लीन पिलेन, ग्रीन पिलेन आणि फिट पिलेन. आणि क्लीन पिलेन पंचायत क्लीनस्ट तुमकां एवॉर्ड मेळ्ळे हा, खबर आहा? हे तुमकां एवॉर्ड मेळ्ळे हा आमच्या विलेजरांक पिलेनांक 2018 द गव्हर्नर्स बेस्ट क्लीनस्ट पंचायत एवॉर्ड. बिकॉज आमचे जे कलेक्शन्स असता, जे गार्बेज कलेक्टर येता अर्ली इन द मॉर्निंग बाय 7:30 दे स्टार्ट कलेक्टिंग गार्बेज, सेग्रिगेट करून ते व्हरता प्लांटार दिता. आमचे रोड सायड कितकेशेच आमचे कलेक्शन असता, आमचे जे फिल्ड्स असता सकयल गांवांत थंय कलेक्शन असता. आमचो हो पुराय वाठार कम्पेअर्ड टू द अदर विलेजीस आणि अदर तुमकां म्युन्सिपालिटी एरिया पळय जाल्यार आमचे मच बेटर देन अदर आमचे पंचायत एंड म्युन्सिपालिटी एरियाज. आमी हो स्टँडर्ड आमी डेव्हलप इतको विलेज पंचायतीन केला की आमचो स्टँडर्ड आमच्या नेबरिंग आमच्यो ह्या म्युन्सिपालिटी एरियाज आहा कम्पेअर्ड टू दॅट आमची मच बेटर विथ इन्फ्रास्ट्रक्चर्स, क्लिनलीनेस आणि ग्रीन. आयज खुशी भोगता तुमकां सांगपाक पिलेन पंचायत हॅज बीन सिलेक्टेड फॉर आमचे लर्निंग सेंटर फ्रॉम नॉर्थ गोवा. अँड टुडे वॉज द फर्स्ट ट्रीप अराउंड 120. एक कसे लोक रावता हांगा तशें दाखोवन लागून आमी हार्मोनी गार्डन म्हणून नांव हे दिल्लें आसा हेका. सो म्हणून तुमची म्हाका सदांच साथ जाय आसतली आनी कितेंय तुमचे फ्युचर डेव्हलपमेंट्स आसतले, कितेंय करपाक जाय अवश्य तुमी कोणाकूय आमकां सांगचें. आमी सदांच डेव्हलपमेंट आमी चिंतता. आनी सो आमचे MLAनूय खुबशीं हांगा कामां घेतलेली आसा. तोय आपल्या स्पिचान सांगतलोच तुमकां. मेनली हांव तेजे फाटी आसलो ह्या पार्काक, ह्या आमच्या रोड्साक आनी थोडे इंटरनल ब्युटिफिकेशन्स आसले तेका. सो ब्लॅक स्पॉट्स आमच्या ह्या वॉर्डांनी 2-3. I'm basically a resident of PDA and North Siddharth both. So I have been seeing Karan doing lots of hard work in both these zones. I do not know why and how and for what he does, but he is a person who keeps everybody united. He doesn't want any enmity between any neighborhood, no negativity, and he is the one who is, I would say, and my family would say, he is the soul and main person behind the development of both this world, Noah Siddharth and this, and the team, of course. But what I mean to say is, Karan is always there at the helm of affairs. And yes, Karan, God bless you with good health and the strength to always work for our locality. God bless.